Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications. Karmali Keri वाठारांत एके फामिलीच्या दोग भुरग्यांक बुडून मरण आयलें. कुळागारांत आशिल्ल्या तळयेंत ती बुडली. चली 9 वर्सांचें जाल्यार चलो 4 वर्सांचो. तळयेक धड नाशिल्ल्यान भुरगीं बुडलीं म्हण आमदार गोविंद गावडेचें मत. असल्यो दुर्घटना जावंक जायना जाल्यार खंय बांयक तळयेक धड्यो आनी रेलिंगां जायच. पूण बरेचशे ठिकाणी अश्यो काही गोष्टी जातात की चडश्यो अशे तरेची तळयो ज्यो आसात किंवा बांयो ज्यो आसात किंवा आमचे मायनींग पिट्स जे आसात किंवा मोठे मोठी तळी जी आसात त्या तळ्याच्या कठडे जे आसात तांकां रेलिंग नासना आनी म्हणूनच अशे तरेचे इन्सिडंट आज सातत्यात आमी पळयत आसात. भाटकारां लागीं मागणी आसा, जर खंयचोय जर एक मुणकार किंवा खंयचो एक जर शेतकार जर तुमचे कडेन जर आयलो, तुमी ते कायदेशीर सोपस्कारा खातीर एनओसी तुमी दिवची, जेणे करून अशे तरेच्यो घडवणूक परत परत ह्या आमच्या गोंयांत घडपाक जायना. 1 एप्रिल सावन लागू जाल्लो येरादारीचो नवो कायदो खंय सारकोच लोकांच्या बऱ्याक. मोठो तालाव नाका म्हणून हळूहळू लोक खंय नेम पाळपाक लागतले. आज आमी रॅश ड्रायव्हींग पळयतात, भुरगे हेल्मेट घालनात, खुबशे गोश्टी कडेन स्पर्धा लायतात. हें सगळें जावपाक जायना. सीट बेल्ट घालप हें तितलेंच म्हत्वाचें आसा, कारण सरकारान जी हीं पावलां उबारलेलीं आसात तीं लोकांच्या सेफ्टी खातीर उबारलेलीं आसात. आनी डेफिनेटली हे जे सेफ्टी पॉयंट ऑफ व्यू ज्यो काही गोश्टी सरकारान जे निर्बंध जे घातलेले आसात ते निर्बंध जशेच आसा तशें उरप, जशें जशी संवय जाली तशें तशें ऑटोमॅटिकली हेजेर सुद्दां फायन ह्यो कांय पडपाना किंवा ज्यो ज्यो काही गोश्टी ऑटोमॅटीक आमचो हात बेल्ट सीट बेल्टाक वतलो किंवा हेल्मेट आसो काय कितें ताका पळोवपाक वतले. प्रुडंटा खातीर विवेक प्रभू.